आज आम्ही सुरू करता त्या वावरान आमचो भावार्थ वाडोवंक जाय आनी आमचें दिलवाशी मौन देवाक दाखोवंक जाय हें आमी देवाच्या उतरांतल्यान आयकून पावल्या. जो सर्वेस्पोर तुमचें घर बांदिना तो तुमच्या बांदपेलो वावर फुकटले. आमच्या वावरा वरवीं आमच्या बाबा भयणीक आनी सोबेक आमी आदार दिता, तांची सेवा करता, तेन्ना एके भशेन आमी देवाचे सहकारी जाता. हे आमच्या संभ्रमा वरवीं देवाचो आदार भावा भयणीक आमी मागुया. हें बांदकाम आशिल्ल्या शेवटाक सफळपणी तो पावोवंक, वावराड्यांक सांबाळूंक आनी सगळ्या वायटांतली सदांचाली वाट. वाजोवन पावलून करिंदकारांक बरयल्ली चिटी वेले वाचप. खरेंच आमी देवाचे सहकारी. तुमी देवाचें शेत आनी देवाची इमारत. देवान म्हाका दिलोलें देणें वापरून एका बऱ्या घर बांदप्या भशेन हांवें बुन्याद घाली आनी तें आतां ते बुन्यादीर दुसरो बांदता. पूण आपूण कशें बांदता ताचेर जण एकल्याचें आपलें लक्ष घालचें. ती घाल्या ती बुन्याद हो तो वावर जेजू क्रिस्त. ताचे भायर आनी बुन्याद कोणाच्यानूच घालूंक जाय. देवाचें उतोरें. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी आयज सुरू करता तो वावर देवाचें राज बांदून हाडूंक आनी क्रिस्ताक आमच्या कोणशा पात्राक आमी वावरता आनी प्रिती मोगान एकठांव म्हूण सोरपदवीदार देवा लागीं मागुया. विचित्र मांडावडीन तूं सगळें चलयताय, तुमच्या वावराचें वजन आनी उस्के कोती तूं हळू करताय. विसव आनी भलायकेक बऱ्याक पडटा तसलें मनोरंजन दिवंक आमच्यो थुकलेल्यो कुडी आनी मोती ताज्यो करताय. देखून थांबनासतना आमी तुजी किर्ती गाजयता. हांगा तयार करूंक येता तो जागो आनी तांतल्यो सवलत्यो आमच्यो कुडी, मोती आनी ओतमे नव्या जिवान भरचे खातीर मेकळो वेळ आमी करचो आनी हांगा एकठांय जातात ती सगळीं एकामेकाचो सांगात बगूंक वाडूंक आनी संतोशान तुका आर्गां स्तुती दिवंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं. आम्हा सोमेस्ताच्यो मोती उजवाडायता आनी कुडीची सोकोत न्हवसोरता तो देव आमच्या वावरांत आमकां मार्गदर्शन दिवं अशें दर दिसा खरो संतोश आनी इश्टागोत आमी भोगूंक पावूं. आमीन. सोर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी ह्या वावराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमीन. Arga tuka dunia, arga tuka akayani sasna. तर आज तुम्ही हे इनॉग्रेशन केलां हेजें कामाचें सांगूंक शकता कितें पळय तें? हां, हो एक पार्क कसो हिंगा आनीक वॉकिंग रॅम्प आसतलें चलपाक आनी हो आमच्या सगळ्या शेजाऱ्यांक हांगा आनी दुसऱ्या गांवच्या लोकांक बी बऱ्याक पडटलें. व्यायाम गरजेचो आनी आमकां थोडी स्वाद हांगा आहली ती पयली ती परतून आतां रेनोवेट करता ते देखून ती स्वाद बऱ्याक पडटली. आनी हांव हांकां सगळ्या पंचायताक 5 मेंबर्सांक आमच्या सरपंचाक तांकां सगळ्यांक हांव शाबासकी दिता आनी हो वावर सुफळ जावचो आनीक ह्या वावराचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालचो म्हणून मागता. सरपंच कितलो हें लागतलो खर्च लागतलो हेका आनी खंयच्या फंडा अंडर केला तुमी हें? बेजिकली गुड इवनिंग सगळ्यांक. हो आमी आतां काम गेला तो वावर गेला तो हो एक्जिस्टींग पार्क आसलो सो हे रेनोवेशन केलां आमी अंडर गोवा लिबरेशन फंड. हें जे CMन सगळे पंचायतीक 50 lakhs दिलेले सो तितूंतले आमी आतां 29 lakhsचो हो एस्टिमेट केलेलो आहा. हो पार्क बरो गरजेचो आसलो कित्याक हिंगा आमचे खूब सिनियर सिटीजन आमकां दिश्टी पडटा हिंगा आनी तेमकां चलपाक बरें जागो नासलो सो हो आमी आख्खो रेनोवेट केला. हिंगा आसतले वॉकिंग ट्रॅक आसतले क्रॉस शॉर्ट ब्लास्ट पेवर्स घालून आनी हाफ पार्ट सँड बेज आसतलो आनी हाफ पार्ट आमचो
सोलिंग करून आसतलें आनी ऑल द सिनियर सिटीजन बेसिकली कॅन वॉक. टोटल कॉस्ट ऑफ दीस प्रोजेक्ट इज अबाउट 29 lakhs. 29 lakhs. वॉर्ड मेंबर अग्नेल तुमी वॉर्ड मेंबर हेजे आनी तुमचें हें काम हें जाता आतां चालीक लागता तर तुमकां कितें म्हणपाचें हाजेर? पूण सद्याक आमचे सगळे पंच मेंबरांक थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेणी हो फंड म्हाका यूज करून दिलो. एक्चुअली हो फंड सगळ्यांक शेअर जावन वयता म्हूण सांगताले म्हाका, पूण तेणी म्हाका दिलो पळय तेंक थँक्स म्हणटा. सेकेंड आमच्या पार्टीकाराक घेवन डेंजर गेलो आनी सगळे लोक आमचो हो म्हाजो सगळे वोटर सदांच म्हाका हेल्प कोत्ताय. ती कितेंय सांगता रोखडी एकठांय जाताय. तेंकाय सगळ्यांक येयली म्हणून हिंगा सगळ्यांक तेंकाय थँक्स कितें सांगता. कितल्या जाणांक बेनिफीट जातलो हेजो आतां जेन्ना मागीर सद्या कंप्लीट जालें? उणें हिंगा आतां सद्या म्हाजे वोटर उणें 50 सुमार आहाय. 50 सगळ्यांत चडशीं सिनियर सिटीजन आहाय. ती सदां म्हणटाली म्हाका कितेंय पूण करून दाखोवया ना, कितेंय पूण करून दाखोव हिंगा. हांवें सांगलें पावट ट्राय कोत्ता. जालें म्हणल्यार तें आन जालें. आनी तुमी आतां हें जेन्ना पळय हें काम आतां हातीन घेतलां पंचायतीन कंप्लीट जालें म्हणटा तुमकां कसलो फायदो येतलो हेजो? आमकां ती मातशें रिलॅक्स जावपाक स्पेशली आमकां रावंड घेवपाक बरें पडटलें. ओके, सांजच्या जॉगिंग कशें म्हणजे एक्सरसायज खंय एक्सरसायज जाता तर तुमकां हे फायद्याक पडटलें जेन्ना कंप्लीट जालें म्हणटा. हय. आनी सगळे हिंगा टोटल सिनियर सिटीजन कितले आहा हिंगा तुज्या अदमासान? सिनियर सिटीजन आसतले विशय आसतले. विशयाक आसतले तर तुमी आतां हें जालें म्हणटा मागीर हिंगा येतले हें करपाक रिलॅक्स करपाक? हय हय. आतां सद्याक तुमकां कांय ना? ना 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 आमी रस्त्या वयल्यान घेता रावंड. हां, हिंगा रस्त्या वयल्यान रावन घेता. ओके.